प्रार्थिया कौन वाले बापा या क्रिस्त प्रसाद वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा संवसारान ताचो उपकार घेवन सरकार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन। बसुया। सुमारांची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसाया सुमारांत सोमारा दीस फेलिक्स डिसुजा कोटार भाट तिसऱ्या वर्साची मीस शेनवारा दीस जुलियट मातोस सांतेर शेट पयलो सांतेर शेट म्हयन्याची मीस तशेंच मारियाना फेर्नांदीस नायकावाडो वेस्ट म्हयन्याची मीस कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायतीं आमची बाबा भयणां संकटाक सांपडल्यांत तांचे मोदे आसात आमकां सेवा दिवन क्लर्जी होमांत आसलोले आमचे जाणटे पाद्री देवान आपल्या दोयाळपणान सगळ्यांचो सांबाळ करूंक आनी बेगीनच पेकोवणी दिवंक मागुया तशेंच हो पिडा रोग ह्या संवसारांतलो देवान पयस करूंक अदीक व्हडा विस्वासान आमची मागणी देवाक उबारुया। ऑगस्टाची तिसवे तावन सायबीण मांयच्या जल्म दिसाचे परबेक आमी आमची अत्मीक तयारी सुरू कोत्ता नवेनाची आनी परबेची मांडावळ देव संदेशकारांच्या आदारान दोतोनेची भुरगीं कोत्तेलीं नवेनाच्या मिसांनी तुमी वांटो घेवच्याक आमी ती लोक संपर्क साधना वरवीं तुमकां पावतीं कोत्तेले हांव नवेनाची मिसां भेटोवंक सोदता तांणी इगोर्जेच्या ऑफिसान येवन दिवचीं सांत तोमेचो साद सप्टेंबराच्या पयल्या सुमारान भायर सरतलो तुमची बोरपावळ ऑगस्टाचे 20 पासून आमकां पावती कोरची मोगाच्या बाबा भडिनो मागणें आमच्या जिवितांत कितलें म्हत्वाचें तें आमी जाणव आनी अदीक करून ह्या ओथीर काळांत आमी जियेतना मागणें आमचेर आयलोल्या सगळ्या संकश्टांचेर आनी आव्हानाचेर जैत करूंक एक बोलिश्ट आनी गुणाधीक हातयार म्हूण आमकां थावें जालां सायबा म्हाका पाव असल्या उतरांनी ते कानांचे अस्तरेन जेजू लागीं थीर बाबाळतान मागलें आनी जेजून तिचें मागणें आयकलें मागण्याचें मत वळखून आयच्या दिसा आमी पवित्र संस्कारा मुखार 12 मागण्याच्यो रिती गुंथून एक पुस्तिका तयार केल्या आनी जेजूच्या सुत्रांनी ताका माताळो दिला मोजेशी येयात जेजूशी येवन आनी मारिये भाशेन ताच्या पांयाशी बसून मागणें करूंक हो म्हजो ल्हानसो भावर तुमकां आदाराचो जातलो म्हूण समजता आनी जाणी ही पुस्तिका तयार करूंक आनी उजवाडाक हाडूंक गरजेचो आदार दिला तांचे सगळ्यांचे उपकार आटयता आनी काळ सांतावन देव बरें करूं म्हणटा हे पुस्तिकेचें विमोचन करूंक फादर मायकल आमच्या पातकुरा लागीं मागता आनी बरोबर फादर लुसियान आनी तशेंच डिकन एडन हांकां हांव फुडें येवंक आमंत्रण कोत्तां पुस्तकेचें विमोचन केल्ल्या खातीर फादर मायकलाक फादर लुसियानाक आनी डिकन एडनाक हांव काळ सांगतां देव बरें करूं म्हणटा मोगाच्या बाबडीनो तुमकां सगळ्यांक सुख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातळो आमी आवंडेतां आनी मागतां